तुझे पूत तरणाटे जावं दी या मिशो आयिल्ले जावं दी या तुझे काम करचे जावं दी कितेंय जावं दी पूत सांजेर घरा येता आसतना जर तर आमोरी तेर्स म्हणून तो सदां लेट करता त्या पुताक क्वेश्चन करचें गड्स तुजे कडेन आसा जाय जर तर तो गड्स नात तुजे कडेन तूं एक आवय जावंक अनफीट तुमी तुमच्या भुरग्यांचो कायदो तो बऱ्या तरेन पाळयचो तुजो पूत व्हड जाल्यार कितें जालो प्रायेक आयल्यार कितें जालो ताका विचारचो अधिकार तुका आसा एका बापायक आसा एका आवयक तो खाली अधिकार आसा आपल्या पुताक या धुवेक ताचे कडेन विचारचें कित्याक लेट करना आयलो एक दीस लेट केल्यार व्हडनी पूण सदांय जर तर लेट करन येता जाल्यार तुमी जर तर आवय बाय तांकां विचारनात जाल्यार त्या दाळा तुमची गंभीर चूक आसतली भाग्यवंत कुटुंबाचे आदर्श ह्या विशयांत आज आमी इल्लोसो नियाळ करया कित्याक म्हळ्यार आमी सर्व कुटुंबांत जल्मल्लीं आनी कुटुंबांत जियोवची मनशां आमी जावन आसा आनी तशें आसतना भाग्यवंत कुटुंबाक आनी आमकां तो संबंद आमी आसा करी जाय एक बापूय जुजे सांगता एक आवय मोरये सांगता एक भुरगें या भुरगीं जेजू सांगता आसूंक आनी तांचे बरी जावंक पेसाडचें जावन आसा चड गरजेचें आयच्या पयल्या वाचपांत ही संगत आमी आयकली थोड्या तेंपा आदीं आयचें घटन घडच्या थोड्या तेंपा आदीं हान्नान देवा कडेन मागून देवाळांत आसली आनी ती ते शब्द तोंडांतावन भायर येनातले तिचे वोंट मात्र हलताले आनी येलीन त्या तांच्या देवालयाच्या या तांच्या देवळाच्या या इगर्जेच्या कितेंय म्हणा ताका एक नांव आनी थंय तो ताची भेटवणी करनासलो तो पळयता हान्नाक तिचे वोंट मात्र हलतात शिवाय तिचो ताळो आयकना देखून ताणें चिंतलें ही इल्लेशें घालून आयल्या सकाळी फुडें देखून आतां अशें उलयता ती म्हणून देखून तिका वचून तो मेळोवन सांगूंक लागलो अशें अशें तूं कित्याक सोरोप येवन सकाळीं आयल्याय आनी कित्याक देवाळांत म्हणटाय कांयच तुजें आयकना तुजें वोंट मात्र हलतात त्या दाळा देवाचो सोपूत घालून ती म्हणाली हान्ना म्हणाली हांव एका भुरग्याक आशेतां आनी तें भुरगें म्हाका देवान दिल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें त्या भुरग्या खातीर हांव प्रार्थना करते आसा म्हणाली ती आनी थोड्या तेंपान ती गर्भेस जाली आनी उपरांत एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली आनी ताका पानो ताणें सोडीसर आपल्या घरांत तिणें दवरून पानो सोडल्या उपरांत आपल्या कुटुंबा सांगता ती देवाळाक गेली आनी थंयसर कितें भेटोवंक सांगलां तांकां पवित्र पुस्तकांत तें भेटोवंक म्हणून ताची सांगता ती काणयेन गेली आनी भेटयलें आनी उपरांत त्या देवळाच्या वडिलाक येलीक ती सांगूंक लागली आळे थोड्या वर्सां आदीं आसली हांव हांगा आयिल्ली आनी इगर्जेंत बसोवन या आमच्या देवाळांत बसोवन हांव मागणें करताली आनी त्या दाळा तुवें सांगलें अशें अशें म्हाका पूण हांव एका पुता खातीर आशेतालीं एका भुरग्या खातीर आशेतालीं आनी देवान म्हाका दिल्लो भुरगो होचो 2-2.5 वर्सां आदीं तुजे लागीं आयिल्ली हांव हांगासर मागोवंक देवाळांत मागलें हांवें देवान म्हजें मागणें आयकलें म्हाका एका चेरक्या भुरग्याक ताणें दिलो आनी त्या चेरक्या भुरग्याक काणीक जावन भेटोवंक हांव आज हांगासर आयल्या म्हूण ताणें ताका काणीक जावन भेटयलें आनी तशेंच ताचे खातीर कितें सक्कड समर्पूंक आसा तें सक्कड समर्पून सामुएलाक थंयसर सोडून ती पाटी आपल्या घरा आयली देवान दिल्लें तिका आनी तिणें मागल्लें देवान दिल्लें आनी तें देवाक संबंद जाल्लें आपलें भुरगें या आपलो भुरगो
त्या भुरग्याक थंयसर देवाळांत ताणें आसचे खातीर येली सांगता आसचे खातीर ताका देवाळांत ती सोडून आयली. आनी तें जावन आसलें पयल्या वाचपाचो सार आमी पळयता जाल्यार थंयसर आमकां प्रमुख तरान मेळटा हन्ना, सामुएलीची आवय, आनी ताचो बापूय थंयसर आयिल्लो आनी तोय त्या देवाळांत सॅक्रिफीस पेटोवच्याक तो आयिल्लो. आनी एक कुटुंब जावन ती येवन त्या सॅक्रिफीस पेटोवन आपल्या पुताक याजकाक ओपसून ती फाटीं येतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां एकच भुरगो आनी ताका देवाळाक हांवें समर्पिल्यार म्हाका कोणी नात हें आमचें चिंताप सदारण जावन. आनी त्या खातीर कोणी एक भुरगो सेमिनारीक येता जाल्यार घरा एकलोच भुरगो, एकच भुरगो आवय बापायक तो येता म्हळ्यार खंडीत जावन आवय सोडिना. कित्याक म्हजो मोगाचो पूत एकलोच आसचो, बापूय इल्लेशें नरगतलो ताका ओपसून दिवंक. पूण हांगासर हन्ना तिचेच खुशेन ओपली सामुएलाक थंयसर देवाळांत भेटोवन दिवंक आनी ताका भेटयलो. तें एका आवयचें कर्तव्य तिणें केल्लें. आयच्या वांजेलाक येवी आमी थंयसर आमकां थोड्यो संगती त्या कुटुंबा विशयांत आयकूंक मेळटात. एक आमी पळयता ते तांच्या संवये प्रमाणे हर एका वर्सा ती देवाळाक वेतालीं. जेरुसलेम नाजरेताच्या की चड पयस आसलें आनी त्या खातीर हर एका वर्सा तांकां येवंक तांची दुर्बळकाय सोडिनातली. त्या खातीर हर एका वर्सा जेरुसलेमाक ती वेतालीं आनी थंयसर आपणाची बली भेटयतालीं, देवाक स्तुती करून अर्गां दिवन ती फाटीं येतालीं. जुजे आनी मोरी तशेंच बाळूक जेजूक या भुरग्या जेजूक खाण घेवन थंयसर गेल्लीं. जेजू सादारण 12 वर्सांचो आसलो. ताका खाण घेवन गेलीं आनी थंयसर ताका भेटोवणी केली. आनी थंय आमकां मेळटात थोड्यो संगती तांच्या शेगुणा विशयांत. जुजे, मोरी आनी जेजूच्या शेगुणा विशयांत थोड्यो संगती हांगासर आमकां मेळटात. ती दोगांय फाटीं आयलीं. जुजे विंगड मोरी विंगड जावन तांच्या गुंपांत फाटीं ती तांच्या घरा नजरताक फाटीं परतल्लीं. पूण एका दिसाचें पयण जातेस आपल्या सैऱ्या मदें ती स्वतात जेजू दिसना. आनी त्या खातीर व्हडा खंतीन आनी बेजारायेन आसचो एक पूत ताका आमी होगडायलो. खंय गेलो म्हूण गोत्तून आमकां मोरयेक कितली खंत जाली कोण ना. देवान म्हाका ओपून दिल्लो आनी ताची जागृत हांवें पळयची आसली. म्हाका पळोवंक जालें ना. आनी हिंगी म्हणल्यार खंतीन मोरी सगळी जुजे सांगता फाटीं वचून देवाळांत ताका सोदूंक लागली. आमी जाल्यार आमचो भुरगो चुकोवन गेल्लो जाल्यार खंय सोदते आसले हांव मार्केटेंत. व्हडल्या फेस्ताच्या मार्केटेंत खंय पुणी आसोंक पुरो चेरकोर पोखरी करन म्हणून ती थंयसर सादारण आमी आवय बापाय तशें सोदते आसले हांव. पूण तांणी तशें करूंक ना. तांणी मेळिल्ल्या कडेन विचारलें. उपरांत गेलीं शिदा देवाळाक. कित्याक म्हळ्यार जेजूची वळख मोरयेक आसली आनी तो कोण म्हणलें तिका कळीत आसलें. आनी त्या खातीर देवाळाक येतात. आनी देवाळाक वचून शिदा आवय वचून पुता कडेन एक सवाल करता. पुता, कित्याक तुवें अशें केलें? देवाचो पूत तो मोरयेक कळीत आसलें देवाचो पूत म्हणून. पूण त्या देवाच्या पुताक सयत सवाल करचें आवय विसरोंक ना. ती जावन आसा खरी आवय. ती म्हणटा, पुता कित्याक अशें केलें? तुवें देवळांत रावल्ल्या विशयांत आमकां कांय सांगूंक ना. जेजून दिल्ली जाप ती, हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसा जंय म्हणली ताची खुशी न्हय गी म्हूण ताणें सांगलें. पूण ह्या विशयांत मोरयेचें कांय तर्क ना. ती म्हणटा, कित्याक तुवें अशें केलें? तुजो बाब आनी हांव तुका सगळ्यान सोदतालें हांव आनी हांगासर आयिल्लें ते दाळा तूं मेळ्ळय. त्या दाळा जेजून कितें सांगलें जाय जय?
हांवें ह्या देव मंदिरान म्हज्या बापाच्या घरा आसा जाय म्हणली ताची खुशी न्ही गी म्हळें ताणें आनी मोरयेन सांगलें आतां या पुता पाटी म्हणून आनी जेजून भोवशा कितें जाप दिली आसतली म्हाका भोगता जेजूचे गूण पळोवन मोरयेचे आनी जुजेचे गूण पळोवन म्हाका भोगता जेजू तो पाटी गूण आयिल्लो मोरयेच्या पालवाक धरून मम्मी सॉरी तुमकां सांगनासतना हांव हांगासर रावल्लो कित्याक म्हळ्यार तूं आनी पप्पा सोदताल्यात म्हाका पूण हांवें तुमकां सांगूंक नासली म्हजी चूक जाली मम्मी देखून म्हाका बक्षी मम्मी म्हणलें जावं पुरो जेजून त्या वेळार कित्याक तो देवाचो पूत तो मनशा पूत आनी ताणें एक सादारण एका भुरग्यान सांगचे बरी जाप दिली आनी भुरग्याक जर तर तांणी बऱ्या वाटेन वागोवन हाडलो ते दाळ खंडी जावन ती जाप भुरग्या तान येती आशिल्ली आनी तशेंच तीच जाप थंयसर आयली आनी उपरांत कितें जालें उपरांत ती पाटी नजरेताक गेली आनी नजरेताक गेल्ले कडेन जेजू तांकां खाल जावन जियेलो पयलें खाल जावंक नासलो म्हण अर्थ न्ही जेजू तांकां खाल जावन जियेलो हांगासर देवाळांत घडलें तें एक ल्हानशें घटन सोडल्यार जेजू केदींच तांकां इन्कार करूंक ना या तांकां थंयसर खाल जावन जिवंक ताका कश्ट मारतले म्हणलें कितें हांगासर ना ताणें सांगलें एकत म्हज्या बाबाच्या घरा हांवें आसा जाय आसलें आनी मोरयेन ताका खरी जाप दिली पुता तुजो पप्पा आनी हांव सोदतालें हांव कित्याक तुवें अशें केलें आनी तें जावन आसलें मोरयेचें तें सवाल देवाचो पूत म्हूण तिणें ताका कितें शिस्त शिकोवंक आसली ती शिस्त शिकयली आमी जाल्यार एखाद्या वेळा आमकां कळीत आसलें जाल्यार म्हजो पूत देवाचो तो पूत देखून ताका ताचे कडेन उलोवचें नाका तो देवाचो पूत ताका गोत्त आसा कितें म्हण करूंक अशें म्हण ती आसलें हांव पूण मोरयेक तें कळीत आसलें आनी जुजेक तें कळीत आसलें जाल्यार ती वचून एक सवाल त्या भुरग्या लागीं विचारतात एकच एक सवाल कित्याक तुवें अशें केलें तुजो बाब आनी हांव तुका सोदून आसलें हांव आनी तुजो बाब न्ही तुजो बाब आनी हांव तुका सोदून आसलें हांव कुटुंबाच्या वडिलाक फावो तो मान मोरयेन दिल्लो आनी तो मान जावन आसलो जुजे ताका सोदतालो आनी तुजो पप्पा आनी हांव तुजे खातीर सोदलें सगळ्यान आनी सोदून आयलें हांव आनी तें जेजूचो गूण आमकां कळटा खालतेपणाचो शेगूण आनी तशेंच तो देवाक आनी मनशाक मान व्हरलो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडोवन आयलो जानवायेन आनी प्रायेन वाडोवन आयलो तो देवाचो पूत जाल्यार ताका तें सक्कट ज्ञान थंयसर नातलें त्या खातीर आमकां हें लूक सांगता जेजू मनशाक आनी देवाक मान व्हरलो जावन आनी त्या आवय बापायक खाल जावन नजरेताक ती पाटी आयली थंय जियोंक लागली ह्या उपरांत जेजूची आमकां कितेंच वांजेलांत खबर मेळना आनी उपरांत आमकां खबर मेळची एकच जेजू खाना शहरांत ते वायनास उणें पडल्या वेळार मात्र जेजू आमकां थंयसर दिश्टीक पडटा ह्या आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा जेजू विशयांत आज जुजे आनी मोरयेच्या विशयान सांगचें जाल्यार थोडी प्रॅक्टिकल संगती आमी चिंतून पळोवया तुमी थोडेच दादले हांगासर आसात आनी दादले तुमी जावन आसतना तुमच्या कुटुंबाची कशी जतन करी जाय तें तुमकां एक आदर्श जुजेन शिकयल्लें जुजेचे हेर गूण ह्या हेरे कडेन कसो तो चल्लो तें आमकां कळीत आसा जेजू जल्मोन थोड्याच दिसांनी थंयसर हेरोद ताका मारूंक सोदतालो आनी त्या खातीर जुजे लागीं देवान स्वप्नांत येवन ताका सांगलें हांगा ताणें पळा पळगे इजिप्ताक वच कित्याक भुरग्याक हेरोद जुयेशी मारच्यार आसा आनी त्या खातीर जुजे उठलो मोरयेक उठयलें आनी मोरयेक सांगलें उठ आमी या देवान आमकां सांगलां आनी पाटी मुखार पळय नासतना मोरी रेडी जाली पळया तांचो मदलो संबंद जुजे आनी मोरये मदलो संबंद जुजेक सोपन पडलें आनी ताणें सांगलें आपल्या बायलेक मोरयेक
आनी मोरयेन कितेंच सवाल ताका करूंक ना ती शिदा बाय सरली आनी ती आवय भुरगो दोगां जाणांक सांगाता घेवन इजिप्ताक पालायान केलें जुजेन आनी हें जुजेचें काम जावन आसलें आपल्या कुटुंबाचें संरक्षण करचें आनी आमी बापूय हांगा आसचे या दादले हांगा आसचे तुमच्या भुरग्यांक खंयच्या रितीन तुमी वाडयल्यात तें जावन आसा सवाल तुमच्या भुरग्यांक जावं तें चडको भुरगो जावं चेडू भुरगें खंयच्या रितीन तांकां वाडयलां कोंडाटो करनगी या ताका जाय तितलें कितें म्हणटात पंपींग म्हणून ताका एक वयर वयर दवरून तुमच्या तकलेर बसोवन काणगे लागीं या ताका एका भुरग्या बरी पळोवन आनी बऱ्या भुरग्या बरी पळोवन ताका शिस्तेन वाडयल्ले आसात की तुमी या खाली आमचो तो भुरगो आनी ताका कोणें आनी आटापचो म्हणलें तें एक मोतींत आयलां तुमच्या कित्याक म्हळ्यार तरणाटे जाता आसतना आवय बापूय इल्लेशी पयस येतात भुरग्यांक आवय बापायक खाल जाय जें म्हण बोगणा कित्याक ल्हानतावन खाल जावन आसल्यार मात्र व्हड जाल्या उपरांत ती खाल जातात त्या खातीर आमचो मनोभाव जुजेच्या मनोभाव जुजेन जेजूक शिस्तेन वाडयल्लो मोरयेन जेजूक शिस्तेन वाडयल्लो आनी त्या खातीर मोरयेक तें धैर्य सर्गींत हांव तिका मेळिल्लें पुता तुवें कित्याक अशें केलें ताका सोडव्या एक व्हडा ताळ्यानंत म्हणलें दिलें जाय कित्याक म्हळ्यार पुतान शिकत जाय पुतान शिस्त शिकत जाय आनी ताणें भोवशा म्हणलें मम्मी सॉरी हांवें सांगणकण आसतना रावल्लें म्हजी चूक जाली या आतां पाटीं घरा या मम्मी म्हणून मागीर बाप्पा ताच्या पप्पाच्या आनी आवयच्या हातांक धरना तो भोवशा चलोवंक लागलो फाटीं नजरेताक आनी तें जावन आसलें जुजेचें वडपण थंय इजिप्तांत आसतना हेरोद तुका जेजूक जुजी मारूंक सोदतालो त्या खातीर तो मेला आतां तूं फाटीं वचून ती नजरेतांत येवन पावली आनी नजरेतांत थंय जियेली नजरेतांत सुताऱ्याचें काम करन जुजय जियेलो आनी जेजू ताका सुताऱ्याच्या कामांत भोवशा कुमोग करतालो जाय आनी कुमोग केल्लो तोच जेजू शिस्तेन वाडोवन आयलो आनी जुजेनी ताका शिस्त आनी तशेंच ताचें काम ताका वृत्ती ताका शिकयल्ली जेजूक आनी त्या खातीर मागीर हेवटी वांजेलांत आमी पळयता तो सुताऱ्याचो पूत न्हय गे आमकां ताणें केल्लीं कदेलां मेजां आमच्या घरांनी आसात न्हय गे तर ताका ही खंयची जानवाई आनी ती देवातान येयल्ली जानवाई त्यांनी पारकूंक थोडे फावटी फेल जाल्यात ते आनी मोरयेचें जीवन एका आमच्या आवयांक एक आदर्श जावन आसा आवय कशी आसत जाय तुजे पूत तरणाटे जावं दी या मिशो आयिल्ले जावं दी या तुजें काम करचें जावं दी कितेंय जावं दी पूत सांजेर घरा येता आसतना जर तर आमोरी तेर्स म्हणून तो सदां लेट करता त्या पुताक क्वेश्चन करचें गड्स तुजे कडेन आसत जाय जर तर तो गड्स नात तुजे कडेन तूं एक आवय जावंक अनफीट थंयसर जेजूक ताचे आवयन विचारलें आनी तशेंच तुजो भुरगो तुजें भुरगें जर तर घरा फाटी येतना सांजेर जावं काम तावन जावं परो शिकपा तावन येता जाल्यार ताका सवाल करचें तुजें एकच काम कित्याक ताणें शिस्तेन जिये जाय आनी वेळार घरा ये जाय हांवें हांगासर गर्दनाचो गोटो कुरगांवच्या तरणाट लागीं विचारचें तुमकां घरा तेर्सनांगी आसा आमी येता फादर आतां 8 वरां जातना येता मागीर घरा आमी आमोरी तेर्स म्हणूंक आसा आनी त्या उपरांत मात्र आमकां जेवण म्हणटात मुस्तुदान भुरगे एक आदर्श आमी आमचे थंय आसा हांगाच्या कॅथोलीक क्रिस्तांवां थंय सांजेचो एक आमोरी तेर्स सांगाता मेळोन म्हणचें पूण थोडे चेरके तातूंत सुकयतात आनी थोडीं चेडवांय सुकयतात जावं प्रोलेट करन येतात आपल्या फ्रेंड्सां सांगता या कशें पूण तसल्यांक विचारचो कायदो एका आवयचो पुता खंय गेल्लो कित्याक वेळ जालो आमी सांगता आमरी तेर्स म्हणून आसा म्हण तुका गोत्तू ना गे हे सवाल विचारचो अधिकार तुका आसा एक आवयक
देखून आज मोरयेचे आदर्श एका स्त्रियेन, जुजेचे आदर्श एका दादल्यान, मागीर जेजूचे आदर्श आमच्या काळाच्या आमच्या घरांनी आसच्या भुरग्यांनी ते शिकल्यार मात्र हे फळादीक बागेवंत कुटुंबाचें फेस्त आमी आचरण केल्ले बरी जातलें. त्या खातीर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी भुरगीं नात देखून हांगासर तुमी तुमच्या भुरग्यांचो कायदो तो बऱ्या तरेन पाळयचो. तुजो पूत व्हड जाल्यार कितें जालो, प्रायेक आयल्यार कितें जालो, ताका विचारचो अधिकार तुका आसा, एका बापायक आसा, एका आवयक तो खाली अधिकार आसा आपल्या पुताक या धुवेक ताचे कडेन विचारचें कित्याक लेट करना आयलोय. एक दीस लेट केल्यार व्हडनी, पूण सदांय जर तर लेट करन येता जाल्यार तुमी जर तर आवय बाय तांकां विचारनात जाल्यार त्या दाळा तुमची गंभीर चूक आसतली. देखून आज त्या जेजूच्या कुटुंबाचें, जेजू मोरी जुजे तांच्या कुटुंबाचें आदर्श घेवन आमी मुखार वचूंक प्रयत्न करया. तो देव आमकां सांबाळटलो, राखतलो. देखून तुजो कितें पात्र आसा तुज्या कुटुंबांत, बापाय सोगी तुजो कितें पात्र आसा आवय सोगी जावं भुरग्यां सोगी, तो बऱ्या तरेन पाळूंक तुका एक तांक दिवंक देवा कडेन माग. आनी तशेंच तें सवाल करचें एक अधिकार तूं दवरून काणगे. तुजो पूत केदोय जावं दी, तुजी धूव केदीय जावं दी, तांणी सदां त्या तुमकां खाल जावन चलोवंक, देवाक खाल जावन चलोवंक आसा.